नॅशनल गेम 2018 जे आमी करपाक पळयताले, 2018 आमी आमचें जें काम आहा तें सारकें पूर्ण कंप्लीट करून आमी पोजिशन मातशें आमकां दिवपाक आमी फाटीं सरले, फाटीं पडले. आमी खेळूं शकतात नॅशनल गेम 18, पण तें कितें आहा एकच ग्रावंडाचेर मागीर आमकां 2-3 गेमी दवरपाक पडटल्यो आनी तें कंप्लीट करपाक पडटलें. तेजे खातीर आमी आयओ कडेन मागलेलें की आमकां फेब्रुवारीन 1 तारखेक आमी नॅशनल गेमीक सारकें तयार रावतले आनी तेज्या खातीर आमी लेटर केल्लें. सीएमानूय तेजे खातीर परवानगी दिल्ली की फेब्रुवारीन ते दवरच्यो म्हणून. त्याच प्रमाणे ह्यो सुद्दां नॅशनल्स गेम आमकां एकदम टॉप लेवलाचेर आनी बरें ऑर्गनायज केल्लें जाय आनी देशान आमकां नांव मेळ्ळेलें जाय म्हणून तेंच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागलें की आमकां फेब्रुवारी पर्यंत आमकां टायम दिवचो. फेब्रुवारी ज्यो गेमी आतात त्यो सगळ्यो गेमी करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. 3-4 म्हयने पावसान वयतले आनी तशें टॅक्निकल काही आमच्यो समस्या जाल्यो तेज्या खातीर आमकां एक डिले जाल्यो. तेजे भितर इंडोर हॉल सावळवाडो ग्रावंड जावपाचो आहा, तशेंच आमचो इंडोर हॉल कंपाल जावपाचो आहा, तशेंच रिनोवेशन फोंडा, फातोर्डा आनी म्हापसा हें रिनोवेशन जावपाक जाय. तेज्या खातीर काम आमकां स्पिडीन करपाक जाय. नवो तुगे फातोर्डा स्विमींग पूल जावपाचो आहा, तेज्या खातीरय मातसो टायम लागूं शकता. म्हणून आमकां हे 2-4 म्हयने आमी 2-3 म्हयने आमी फुडें धकल्ल्या आनी तो आमकां टायम मेळ्ळा आनी तेंच्यांनी तें कन्सिडर केला अशें म्हाका आशा. 100% आमकां फेब्रुवारीन आमी सारके तयारेन रावतले आनी नॅशनल्स गेम ह्यो 100% सक्सेसफूल करून आमी दाखयतले.